सुंदर आणि सोबीत असो हो फोटो जावन आसा. ह्या माचयेर आशिल्ले दर एक मन फोटो घेवयात आनी माची मागीर पुरायपणान खाली करूया. मनाधीन मंत्री रमेश तवडकरजी हाचे खातीर. आप अच्छा काम कर रहे हैं, सब चल रहा बहुत. आयला हो जो फुलांचो तुरो आसा तातूंत तोच मातयेचो गंध आसा, तीच आपुलकी आसा, तीच इश्टागत आसा आनी इश्टागतीन जैतिवंत जाता फुलांचो तुरो ह्या कडेन हांगासर पाविल्ले आसात. म्हळ्यार आयकिवान सगळ्या दायऱ्याचो गजो सुरू करुया. तांकां ह्या किमान माचयेर आपण दिव्यात येवकारुया आनी ही कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना आमी विनय तेंडुलकरजी हांकां सुद्दां ह्या किमान माचयेर येवकारता. एंड द स्टेज इज गेटिंग बिगर. गजो ह्या जावनी आयज म्हाका दिसता नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा हे सगळे करता. तेच भाशेन आज आमी सगळे आयला बड्डे विशेष दिवपाक. एक हांव समजता एक इम्पॉर्टंट आनी खडेकान लिडर मुर्मगांव तालुक्याचो आनी तुमचो आमदार. हांवूय ताका परबी दिवपाक आयला तेजे वाडदिवसाक आमी फक्त वाडदिवस म्हूण मनयना. आतांच तुमी पळयला वाडदिवसाच्या निमित्तान स्कॉलरशीप ह्या भाशेन सगळ्यांक आर्थीक मदत दिली, तांकां सन्मान केलो आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जे बारीक मनशाचे काळजी आसा म्हणून दाखोवपाचें म्हणल्यार जे आमचे सिटी स्वच्छ दवरता, मुर्मुगांव क्लीन करता, म्युनिसिपल वर्कर जे आमी म्हणटा तेंचोय सन्मान केलो. कितें दाखयता? काळजी गरिबांची, ल्हान लोकांची. आनी अशी काळजी आसल्यार तो मनीस सदांच लोकांचो प्रेम जोडटा आनी लोकांचो प्रेम जोडून लोकूय तेजे बरोबर रावता. आता गेले ते तुम्ही पळयला हांगा बदल आयला तो कितली कामां संकल्पान केला ती, कितली कामां हातीन घेतलेली आसा ती, कितली कामां थोड्या फुडें दिसता ती, थोडे वर्क इन प्रोग्रेस चालू आसा. दाखोवन दिता एक चळवळ हांगासून मुर्मुगांव स्टार्ट जाता ती सारकी दाबोले पर्यंत पावता, वास्कोसून दाबोले पर्यंत पावता आनी तितून व्हडलो हांव समजता म्हणजे वांटो आसा बाब संकल्पाचो. ताका लागून हांव ताका म्हाजे वतीन तुमचे सगळ्यांचे वतीन हांव ताका शाबासकी दिता. आनी एक आमी जाणा जावपा जाय, काम करीत करीत ती संवय आमकां जाल्ली आसा. भारतीय जनता पार्टी पक्षान सगळे जाण काम करतात आनी आमकां काम करना जाल्यार ओगी रावता. आमचे वयर हायकमांड आहा ते पार्टीचे कार्यक्रम नको कंटिन्युअस आसता, पूण लोकांनी एक लक्षांत दवरपा जाय हे काम सगळे जाता जाल्यार एक बरो पक्ष म्हूण काम जाता. गेले ते भाजपा सरकार येतकच 14-15 वर्सां कितले काम आमचे भारत देशान जाला, कितले काम गोंयान जाला पळया. म्हणून आमी म्हणटा डबल इंजिन सरकार. आमचो वेळ एकूच येता 5 वर्सांनी, आता फुडले वर्सा येवपाचो आसा. तेन्ना म्हाका दिसता तुमची हिंगा उपस्थिती पळोवन सकाळींसून जी म्हाका म्हायती आसा 100% परत तुम्ही संकल्पा हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन निवडून हाडटले हे तुम्ही संकल्प घेवपा जाय. एकदा कितें जाता जे सारके वस्तू आसना खोटे वस्तू आसता आनी आज चड करून सोशल मिडियाचेर नाका जाल्ली वस्तू पसरता तेन्ना तुमकां बरें वायट तुमचें मन कन्फ्यूज करून घेतात. कन्फ्यूज करपाची गरज ना. दोळ्या फुडें दिसता विकास, दोळ्या फुडें दिसता लोकांची कामां केला ती, दोळ्या फुडें दिसता लोकां लागून स्किम्यो दिला ती. ते भाशेन हे सरकारान काम केल्लें आसा. आमचे वांगडी जे आमदार असतात, कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन असतात, बऱ्यांतले बरें काम केलां तेन्ना एक पावती म्हूण तांकां तुमी 27 जेन्ना इलेक्शन येतले 27 तुमी ताका डेफिनेटली विसरपा जायना. म्हाका तरी खात्री आसा परत गेलते खेपे येयला तशें आमचे 3 सीट हांगा व 4 सीट मुर्मुगांव आमी हाडून दाखयतले तुमच्या सगळ्यांच्या आदारान. हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. हांव चड उलयना कित्याक बाब रमेशय आयिल्ले आसा ताकाय उलोवपाक जाय पडटलें. तुमचे सगळ्यांचे वतीन म्हाजे वतीन हांव बाब संकल्प ऑल द व्हेरी बेस्ट म्हणटा. बरें जावचें, फुडाराक बरो विकास करून गोंयचे आनीकूय सुदारप जावचें. देव बरें करूं. आज संकल्प मंडळाचो बर्थडे सेलिब्रेट करपा खातीर हांव धरून गोंयांतले अनेक मंत्री आमदार येवपाचे आसात आनी सकाळ पासून तुम्ही सगळ्यांनी मोठ्या दबाज्यान आजचो दीस सेलिब्रेट करपाचो प्रयत्न तुम्ही सगळ्यांनी केल्लो आसा. हांव ताका शुभेच्छा दिवपाच्या वतीन आयिल्लो आसा. सांगपाक आनंद जाता
आताच ताणें म्हणलें की गोंय गव्हर्नमेंट म्हणलें की स्कॉलरशीप दिवपा सारकी किंवा जे म्युन्सिपालिटीचे कामगार आसा ताका सन्मान करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताणें जो कार्यक्रम केलो खरें ताचें कौतुक करपाक जाय. कौतुक करता आसतना म्हणत की समाजात तो शेवटचो घटक आसा, तो दुर्लक्षित घटक आसा, ताका सन्मान करप, ताका माची दिवप हें काम बाब शंकर बामणकर केल्लें आसा. आनी हांव म्हणन की एक संवेदनशील आमदार म्हाका दिसता आतांच न्ही, म्हाका दिसता तो काँग्रेस पक्षांत आसतना सुद्दां ताची वळख आशिल्ली, एक धडपडी व्यक्तिमत्व. आनी सुरवातेक तशें पळय तो आमचोच म्हणजे की बाकी ह्या सगळ्यात आमच्या परिवाराचो घटक. म्हणजे तो कसो भायर उरलो तो खबर ना आमकां, पण परत एकदा मूळ स्वभाव जो आसा म्हणजे आमचो संघ आसतले एबीपीचे जे परिवारातले जे विचार आसा ते विचार फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ती लिगसी फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही, आज तो प्रयत्न करता. आनी तातूंतल्यान तो काँग्रेस पक्षांतल्यान आयलो अशें आमकां दिसना, तो आमचोच घरचोच अशें काय दिसता. कारण मूळ स्वभाव ताका तोच आशिल्लो आनी त्यामुळे तो त्या स्वभावानुसार तांणी की पक्षांक आयलो, रुळलो आनी विकासाचो एक प्रकारचो ध्यास ताणें घेतलेलो आसा. आमचे त्या टोकाचे मांद्रेचे आमदार गीत आरोळकर आयिल्ले आसा, तांच्या मेळाव्याचें स्वागत करुया. म्हाका दिसता विकासाची एक प्रकारची भूक जी आसा ताका लागिल्ली आसा. आनी ज्या तरेन म्हाका दिसता फाटल्या की 2-3 वर्सां ताणें जे विकासाचो धडाको लायिल्लो आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी ताचो अनुभव जो आसा मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे सगळे लोक घेता. ताचें आतांय सोंपचें ना, तें फुडें कंप्लीट करपाचें आसा. फुडल्या 5 वर्सां भितर ताका जी कामां उरिल्लीं आसा ती सगळीं कामां पूर्ण करपाचीं आसा. आनी तो बऱ्याच वेळाचेर आमकां सांगता उलयता आसतना आपल्याक आपल्या कार्यकर्त्याची चिंता आसा, वास्कोच्या लोकांची चिंता आसा आनी कशाय परिस्थितीन तांकां खंयच्याय परिस्थितीन रोजी रोटी आमी दिवपाक जाय ही प्रकारची चिंता ताका सतत आसता. आनी त्या चिंते खातीर तो आमचे कडेन उलयता, मुख्यमंत्र्या कडेन उलयता. आनी तातूंतल्यान एक प्रकारचो ध्यास ताणें अशा प्रकारच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांचो ताणें घेतलेलो आसा आनी तो पुराय करपाचो गरज आसा. आनी तो करता आसतना आज इतल्या मोठ्या संख्येन आज भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा खूब मोठ्या संख्येन हांगा की ताका शुभेच्छा दिवपा खातीर की एकंदर फुडली जी वाटचाल जी आसा आमी तुज्या बरोबर आसा अशें सांगपा खातीर लोक इतल्या मोठ्या संख्येन आयिल्ले आसा. आनी त्यामुळे स्वाभावीकपणे जबाबदारी आमची सगळ्यांची आसा की जरी हांगा आमदार जरी तो आसलो की प्राथमीक स्वरुपान जरी तो आमदार आसलो की बाकीची सगळ्यांची जबाबदारी आमच्या प्रमुख कार्यकर्ते आसा. आनी त्यामुळे आज तुम्ही जे वावरतात त्या पहिले लक्षात घेतात आपुणूच आमदार आसा ह्या प्रकारचो भाव तुमचे मध्ये सगळ्यांचे भाव दिसता. आनी तो त्या भावापोटी 2027ची निवडणूक जी आसा की संकल्प बाब जिखतलो अशा प्रकारचे एक एश्युरन्स दिवपा खातीर तुमी आयिल्ले आसा. बर्थडे इज अ डे फॉर सेलिब्रेशन आनी लोक ज्या तरेन येतात सेलिब्रेट करपाक त्या मनशाची पॉप्युलरिटी त्या प्रमाणे कळटा. संकल्पान आज सकाळच्यान सांजवेळ पर्यंत रात पर्यंत बर्थडे सेलिब्रेशन दवरले आपल्या लोकां खातीर, आपल्या वेलविशरां खातीर. यू टू कम एंड विश हिम, गिव्ह द ऑपॉर्च्युनिटी टू जस्ट नॉट विश हिम बट ऑल्सो गिव्ह हिम अ लॉट ऑफ ब्लेसिंग्स. संकल्पाचें काम म्हाका दिसता ज्या तरेन ताणें सुरवातेच्यान केलां ते सगळ्या मतदारसंघाच्या लोकांक खबर आसा. ताका एक बारीक विशय आसूं नाल्यार कसलो आसूं एक तळमळ आसा आपल्या लोकां बद्दल. आनी ते कसलेय विशय आसले डेव्हलपमेंटच्या बाबतींत आसले नाल्यार आपल्या मतदारसंघाच्या बाबतींत आसले आपल्या लोकांच्या बाबतींत आसले तो ते पोटतिडकीन घेता ते सोल्युशनूय काडटा. संकल्पाचो संकल्प कितें आसतलो तो संकल्पूच जावंक शकता पूण संकल्पाचो संकल्प आसतना मुख्यमंत्र्याचो आशिर्वाद आनी तेको जाय पडटा तो ताका सदांच मेळिल्लो आसता टू डू द डेव्हलपमेंट वर्क्स ऑफ हिज कॉन्स्टिट्युएन्सी. देवा कडेन मागता की ताका बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें अँड एज द नेक्स्ट जर्नी ऑफ हिज in continuing in this particular line goes, wishing him all the very best, many more ladders of success to climb, many more heights to climb, wishing Sankalp all the very best. Thank you. माझ्या खास मित्राचो माझा क्लोज फ्रेंड
संकल्प आमोणकर याचो बर्थडे आनी बर्थडेक लागून मुद्दम मांद्रे मतदारसंघाच्या तमाम सगळ्या जनतेचे ताका विशीस घेवन हांव हांगासर येयलेलो आसा. सो विश यू हॅपी बर्थडे. आमच्या मदीं आसात आमचे ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर श्री पावील कुडिनो, तशेंच आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर तवडकर. खरेंच बरें दिसता की संकल्प हो तुमचो आमदार, हांव ताका खूब फावटी पळयता, इतले क्लोजली आमी एकामेका कडेन आसात की प्रत्येक टायमाचेर जेन्ना तो आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचे डिफिकल्टीज घेवन येता, इवन हावसिंग बोर्डाचे प्रॉब्लम्स इश्यू आहलो तोय म्हाका दिसता आयज ताका बर्थडे गिफ्ट जाय आमकां, आनी आयज म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरच्या हातीन ताका बर्थडे गिफ्टूय मेळटलो. ताका लागून खूब खूब शुभेच्छा आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स. अशेंच कार्य तुजें चालू दवर. तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे सगळे लोक तुज्या वांगडा आसतले अशें आशा बाळगयता. आनी तुमचो असो आमदार मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. सदांच तुमचे आशिर्वाद तिचे दवरचे. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर आसचे आनी तुमचे आशिर्वाद तेचेर आसचे. इतलेच उलोवन दोन उतरां सोंपयता. मुख्यमंत्री आशिल्ले सगळे मंत्रीगण, आमदारगण, ताचे सगळे कार्यकर्ते ह्या समयाचेर हांव संकल्पाक माझे तर्फे, माझे कुटुंबातर्फे आणि माझे मतदारसंघाच्या सगळे लोकांच्या तर्फे ताका वाढदिवसाची मी परबी दिता आणि त्याच्या मनात जी कामां येवलेली आनी देवान सगळे पूर्ण करूंक मागता. म्हाका दोन शब्द सोपयता सगळ्यांक देव बरें करूं.